आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या विद्यमान आयोजित केल्ले आयजो रानभाजी महोत्सव. आणि ह्या रानभाजी महोत्सवाक आयज प्रमुख पावणे म्हणून आसात गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि तशेंच PWDचे मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत. त्याचबरोबर ह्या सगळ्या रानभाजी महोत्सवाची संकल्पना जाच्या तकलेंतल्यान आयली आणि हे 4थें वर्स हे गोंयच्या आर्थीक अशी कॅपिटल जी म्हणटा राजधानी अशें ह्या मडगांव शहरान जी जाता ताचे फाटले मुख्य प्रणेते आमचे बाब रमेश तवडकर, नावेलीचे आमदार उल्हास तोयेकर, त्याचबरोबर फुडेचे आमदार आमचे बाय दिव्या राणे, हांगसर जमिल्ले सगळे मानेस्त पदाचे सरकारी कर्मचारी पत्रकार आनी तुमी, हांव सगळीं नांवां घेवपाक वचना, सगळ्यांचे तुमकां मनोगत आयकपाची आसा. सगळ्यांत पयलीं कौतुक करता बाब रमेश तवडकर हाचें. एक राजकीय हातूंत भितर काम करतना एक तकलेन समाज सेवेचो ध्यास घेतना गोंयचे दायज, गोंयची संस्कृती आणि त्याच बरोबर ते गोंयकारपण जे कोण म्हणटात ते खरें गोंयकारपण दाखोवपाची जी बुद्ध आणि कल्पना जी आसा ती प्रत्यक्षान साकार केली ती रमेश तवडकरांनी. कौतुक इतल्या खातीर करता की ताच्या तकलेन अशे भन्नाट आयडिया आसतात. केन्ना केन्नाय आमी अशा आयडिया जे करतात तांकां अशें उपहासानच मारतात, कांयच ना म्हणटात. पण ज्या वेळाचेर ताजो व्हडलो बाबुलबुवा जाता आणि सगळ्या लोकां मदीं पावता तेन्ना कळटा की तातूंत भितर कितलो दम आशिल्लो आणि तातूंत भितर कितली शक्ती आशिल्ली ती. हांव रमेश तवडकराचो लोकोत्सव पळयतालो. आयज जवळ जवळ त्या लोकोत्सवाक 25 वर्सां जायत आयली. न चुकता एक सुद्दां लोकोत्सव न चुकयता हांव तेन्ना पळयताना तो कसो वाडत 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 गेलो. आणि गांवगिऱ्या वाठारांतल्या ह्या सगळ्या महिला ग्रूप न्हय जाल्यार प्रत्येक घराघरान आपल्याक स्वयंपूर्ण जावपाक मेळटा हो त्या वेळेर दिल्लो मंत्र आयज प्रत्यक्षान साकार जाला. आज केंद्र सरकार सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या मार्फत आसतले, महिला सशक्तीकरणाचे मार्फत आसतले, वुमन्स एम्पावरमेंटच्या मार्फत आसतले, त्यो सगळ्यो गजाली टिकोवन दवरपाचो प्रयत्न करता. आणि त्या वेळाचेर लक्षान येता अरे आमचे कडेन आसा तें खरें दायज आसा आणि आमी भलत्याच्याच फाटल्यान धांवतात. हांगासर दवरिल्ले मोमोज जर कोणें जर थंय पळयले जाल्यार लक्षान येतलें की हे पेटंट खंय भायले बेले कांयच ना, ते आमच्या हांगा घरानूच आसा सगळें. आमी ऑर्गॅनीक खाताले आणि आमी सदृढ आसताले. कोणाक डायबेटीज, कोणाक ब्लड प्रेशर, कोणाक आनी कसले रोगय जायनाशिल्ले, कामूय करताले. कारण आमी ऑर्गॅनीक खावपाची आमकां संवय आशिल्ली. आयज ताका मंत्र करचो पडटा. आयज सरकाराक ऑर्गॅनीक शेती म्हणजे भायल्या फर्टिलायझराचेर उपयोगाक रावनासतना आपले हांगा दारान कितें तरी पिकया हो एक संकल्प करपाक लागचो पडटा. आनी खरें म्हणल्यार थंयच आमी खंय तरी शेणिल्ले आसा. पण ती शेणिल्ली वाट परत एकदां जाग्यार हाडपाचो प्रयत्न करतना रमेश तवडकरान केल्लो हो संकल्प रानभाजी महोत्सव हो रानभाजींतलो हो रानभाजी पुरतो मर्यादीत न उरता तो किचन गार्डना कडेन पर्यंत पावपाक जाय हो संकल्प आमी फुडें घेवन वचपाक जाय. आनी म्हणून आयच्या नवीन तरणाट्यांक जाका आमी झेनझी म्हणटात पण ताजे नंतरचे जन अल्फा आणि येणारे जनरेशन बीटा हांकांय बी हें कळपाक जाय म्हणून हे शाळेंतले भुरग्यांक थंय हाडून खंयचो ताळकिळो किंवा खंयचे मस्काची भाजी किंवा खंयची पयलींच्या वेळाचेर ज्या तरेन आमी दवरताले ते राखून दवरताले, तांकां कितेंय प्रिजर्वेटीव घालनासतना पणसाची भिकणां मुद्दम हांवें खूब कडेन पळयल्या पणसाची भिकणां हे आमी राखून दवरतना वेगळे तरेन दवरताले. तेन्नाची स्टायल आशिल्ली मातयेन सगळीं भिकणां घालप आनी ती सायडीन वणटीर मारप आनी दवरप. आज ते कोण माती मेळना म्हणून माती खूब आसा पण तशी सांबाळून दवरताले. आनी बरोबर मागीर जेन्ना पावस बीन जेन्ना लागता मागीर ज्या ज्या वेळाचेर जाय तेन्ना ती थंयची इल्ली काडप जाल्यार बरें सांजचे टायमाचेर बरें च्या बरोबर उकडून खाताले. पण हें सगळें आमकां पौश्टिकता दितालें आनी तो खंय तरी ना जाल्लें. हांव मुद्दमून रावलां, म्हाका एक मिटींग आसा थंय वचपाक जाय म्हणून हांव मुद्दम रावलां ताजें कौतुक करपाक. आनी मडगांव ह्या सारक्या शहरान ह्या शहरान भितर ह्यो सगळ्यो गजाली लुप्त जायत वतात त्या जाग्याचेर एक हो महोत्सव घडोवन हाडून परत ताका उर्जावस्था दिवपा लागून प्रयत्न करता. म्हणून हांव खात्याचेंय बीन अभिनंदन करता. नवीन जमाचे डायरेक्टर आसात तांकांय बीन
हांव विनवणी करता की ह्या शहरान सगळ्या घरान सुद्दां ह्या किचन गार्डनाच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां ही सगळी ग्रीनरी पावतली. त्या ग्रीनरीच्या माध्यमांतल्यान आमच्या ती पोटांनी बी पावतली आनी पोटान पावतकीर आमचेंय बी आरोग्य आनी आयुश्य घट जातलें, बरें जातलें इतलेंच सांगता. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान ह्या ओळख ह्या सगळ्या भाज्यांची, ह्या खाद्याची आनी ह्या बरोबर ह्या कलेची ओळख जर सगळ्यांक आमकां जर जायत जाल्यार गेल्लें शेणिल्लें दायज जें आसा, हांव मुद्दाम वर्ड म्हटलां, जें शेणिल्लें दायज जें आसा तें शेणिल्लें दायज सांबाळपाचें काम जे कोण करता तातूंत भितर आमच्या सगळ्यांचो वांटो निश्चितच आसतलो, हातूंत थंय मात्र शंका ना. परतून तांकां अभिनंदन आनी परत एकदां मनोनीत परबी. देव बरें करूं.